बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मगा बहिणी भावानो, आज साध्या काळाचं 27वं आयतार आमच्या दोन प्रांतांत आज आम्ही सामाजिक प्रेषितायेचो आयतार पाळटांव. ही आमची समारंभनी अर्थाबरीत करूंक आमी विशय घेतला तो हो, तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो. होय, हेच परी देवान मनशांक हो संवसारा कुंबळ्याक दिला. आमी संवसारांचे दोनी न्हय पूण देवाचे कारभारी. ह्या वर्साच्या गौणीक विशयाच्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता, तुमी म्हजे गवाय. समाजीक प्रेषिताये वरवीं आमी जेजूचे गवाय जातांव. देवाचे मांडावळीन ह्या संवसाराचो सांबाळ करूंक ह्या मिसांत देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या मनाचेर उजवाड आणि जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांतल्यान समाजीक कार्य करूंक बळ सगळ्यांक ही कृपा मागून घेवया. आणि हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमी सगळी म्हणुया, हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे गुन्ह्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वाईट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोबेसपरा देवा लागी विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. महिमा Yeah.
तुया सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा तूं ओगणीत मोवाळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक धाका मोडो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडेबा काडून नितोड केलो आनी थंय उत्तम दाकवाली लायल्यो. तांचे मदीं ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळुंबी तयार केली. ताका धाको जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतले न्हू आनी जुदाच्या मनशा न्हू म्हजे आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदीं नीत करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका धाको दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट धाको कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें, आतां म्हज्या धाका मोळ्याक हांव कितें करूंक येता तें सांगतां. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच कोत्तोली. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तळा माड्डोयतलीं. तो भेंडी नासतना आनी खणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी खांटे खुंटे वयर सोदतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव ताका हुकूम घालतलो. वय इज्रायलाचें घराणें वस्तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो. मेडे विक्रायलोलें रगत. प्रमाणीकपणांक रावतालो. मेल्ल्यो फकत उयेली बोबो. देवाचें उतोरयें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब आमी व्हडल्यान दिवया. इज्रायलाचें घराणें ओस्तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो म्हणुया. इज्रायलाचें घराणें ओस्तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. इजिप्तांतली उमटून एक दाक वेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. जुबाब इज्रायलाच्या घराणें ओस्तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं आत घालून धाको काडटात. रानदुकर पडे कसो दुस्पट करता. शेतांतलीं सावजां तिचो पाळो नाच करतात. जबाब इज्रायलाचें घराणें ओस्तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतां. आमचेशीं परतून ये. सर्गार थावन नदर मार. हे तुजे दाकवालीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाकवालीक बालगून सांबाळ. जबाब इज्रायलाचें घराणें ओस्तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो.
आनी कदीच तुझे सोरशिल्ली आमी कोड सोरून वेची ना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजे नांव आमी वाकांटल्यो. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मोका मोळाचो पोरजोड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सुडवण मेळटली. आमचो जबाब इज्रायलाचे घराणे असलो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. भाग्यवान पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, कसलेच हुस्के काडी नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात आनी आमा मनशांचें जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काडजां आनी मोना क्रिस्ता जेजू सोवें राखतोली. शेकी भावा भयणांनो, कितें कोरें मानाचें प्रमणीकपण निर्मोल अपुरबायेचें किर्तीवंत गुणेस्त श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत गळटाय. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात ओ घेतलां ओ पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतोरें. उदकाराक उबी रावया. हांव तुमकां विचून काडल्यांत तुमी वचोन तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यांत. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक एक वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मोळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत गाण्याक एक कोलंबी काणतोयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कुळवाड्यांक कुंबड्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या एक गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपल्या कुंबड्यांक घेवन ताणें त्या कुळवाड्याशीन आपले चाकराक धाडले. पूण कुळवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनी एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी पयले पावटी ओदीक आनी ताणें तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिट्टेतोले अशें म्हणून केशी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुळवाड्यांनी आपणाचे भितर म्हळें, हो ताचो दायजी, हो पळय तो येता, हाका जिवेशी मारुया आनी ताचे दायज आमचे जातले. आनी ताणी ताका धरून मोळ्या भायर गेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोळ्याचो धोनी येतोच ते कुळवाड्यांक कितें करतलो ताणें जाप दिली.
त्या नश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुडवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोल्ड दितात तसल्या आपलो मोळो कुंबड्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हळें, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जातलें. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकांत वाचूंक ना, म्हणटच देवाचें राज देव तुमचे कडेन काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वकणी तुका क्रिस्त. म्हज्या भाव भयणी न्हू, आयज आमची फिरगोज सांत फ्रांसीस आसिसी हाची परब समारंभता. आनी ताचे जिविताचेर आमी नदर घातली जाल्यार आमी पळयता की तो एक मनीस आसलो जो सदांच मागणें करतालो आनी देवा लागीं ताचो संबंद बरो आसलो. आनी मागणें करतनाच ताका देव आपणाक कितें करपाक आपयता हें ताका कळून आयलें आनी ताणें आपलें जिवीत तें करपाक भेटयलें. तशेंच ताणी जायते मनशांची सेवा केली, आपलें आख्खें जिवीत तांचे सेवेक ताणें दिलें. आनी तशेंच मनशांची न्हय पूण मनजाताची आनी निसर्गाची बी ताणी बरी सेवा केली. कित्याक तो म्हणटालो की निसर्ग आनी मनजात ही बी देवाची भेट आमकां जावन आसा आनी देवान आमकां दिला तशें आमी तांची बरे भाशेन काळजी घेवपाक जाय. आनी तशेंच आमी पयल्या वाचपांत आनी शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां आयचो विशय जावन आसा दाकांचो मोळो. आनी तशेंच इज्रायल पोरजेक दाकांचो मोळो भरपूर गिरेस्तकाय आनी सुदारप हाडटालो. तशेंच आयच्या देवाच्या उतरांत दाकांचो मोळो ही खुणां वेगवेगळ्या भाशेन खुणायलोली आसा. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी पळयता की इजायस प्रवादी दाकांचो मोळ्यांची वोपार एका सोबीत संगीतांतल्यान कळीत करता. आनी ह्या संतोष भरीत गीत आमी पळयलें जाल्यार आमी पळयता की एक धोनी आसलो आनी तो आपल्या दाकांच्या मोळ्यांची बरी काळजी घेता. सगळे जायते तो करता पूण निमाणे भाशेन कितें जाता, ती फळां येता ती आंबट जाता. ताणें इतले कोश केले, इतले वावर केले, इतले मेहनतीन ताणें सगळें काम केलें पूण मागीर कितें जाता, तें फळ आंबट जाता. आनी तेच आमी पळयता की हांगा इजायस प्रवादी एक क्लायमॅक्स म्हूण हाडटा. तो म्हणटा की तें संतोश भरीत गीत आतां नितीचें फॉर्मान जाता. तशेंच तो म्हणटा की हो दाकांचो मोळो इज्रायलाचे गोराण्या म्हूण सांगता. आनी तशेंच जाल्यार इज्रायल करता ती कोरणी बी तो म्हणटा ते आंबट जाल्ले फळा भशेन आसा. तशेंच आयचे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की जेजू दाकांच्या मोळ्याची वापर दिता. पूण ह्या वापरणेंत आनी इजायस प्रवादी दिता तातूंत खूब फरक आसा. आनी आमी पळयता की इजायस प्रवादी सांगता त्या वोपारेंत दोनी सगळें काम करता. तो मोळो तयार करता, तो दाको लायता आनी मागीर ते फळ पिकले जाले तेन्ना तो काडूंकूय येता. तशेंच आमी शुभ वर्तमानांत पळयता की दोनी सगळें करता पूण तो ते आपल्या कुळवाल्यांक दिता. तशेंच इजायस प्रवादी सांगता त्या वोपारेंत दाकांचो मोळो जावन आसा इज्रायलाचे घोराणें. पूण जेजून दिल्ली वोपारेंत दाकांचो मोळो म्हळ्यार देवाचें राज. आनी आमी पळयलें जाल्यार अशेंच आमच्या जिवितांत घडटा. जेजू आमकां देवाचें राज दिता, तो सगळें तयार करून आमकां दिता. आमचें काम कितें? फकत
ताची बरी काळजी घेवपाची। आनी आतां आमी विचारतले, देवाचें राज म्हणजे कितें? देवाचें राज जावन आसा आमची इगोर्ज, आमची भावा भयणी। आनी तशेंच देव म्हणटा की आमी एकामेकांची काळजी घेवपाक जाय, एकामेकांची मदत करून देवाचें उतर परगट करूंक जाय। आनी तशेंच तें जावन आसा देवाचें राज। आनी तशेंच आमी पळयता की दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलू आपल्या नव्या क्रिस्तावांक फिलिपकोरांक आपले चिटींत बरोवन शिकयता की ताणें प्रमाणीक आसचें। तशेंच क्रिस्तांव म्हळ्यार एक नांव, एक व्हडवीक न्हय। आनी तशेंच आयज आमचे मिसांत आमी मागुया की आमी ह्या देवाची राजाची बरी काळजी घेवंक ही कृपा आनी बळ देवा लागीं मागुया। भावार्थाची उच्चारणी करुया। सत्मंता देवाक, सर्वपदविदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक, आनी जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीं संभवलो, आंकवार मरियेता जल्मलो, पोंस पिलादा काल ताणें कोस सोसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी दिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थांब जिवे आनी मेल्ल्यांची म्हूण सुदी करूंक येतलो। सत्मंता पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचे एकदार, पातांचे भक्षणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत, आमेन। आतां आमच्या मोगाच्या बापाचे वेंगींत रावून आमच्या काळजांतले आवंडे ताचे मुखार दवरुया। आमचे पवित्र सोबे पसोत फ्रांसीस आमचे पाप सायबान आनी पवित्र सोबेचे सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हूण जाणा जावन परजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया। जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका। आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनान उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया। जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका। गरिबांक आनी गरजेक संपडलोल्यांक आनी क्रिस्ती बाबार्थांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचेर जाता ते उनीती आड वावरूंक तांच्या हक्कांपसत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया। जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका। आमा सोमेस्तां पसत देवाचें राज आमचे मदें हाजीर करूंक आमी समाजांत जेतोल्या सांगाता हातान हात घालून वावरून नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया। जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका। सोर पदवेदारा आनी काकलुत्सारा बापा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय। संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतां, ती कणवाळायेन आयकून घे। ही आवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येतां। हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तल्या विद्यानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतां। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्ता
आमच्या सोमिया वरवी आमेन। बेटोनेचे गीत सीता दी 7 पेज 44 तुझा पवित्र डोळ्या मुखार म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सुभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवन भेटोवंक फोर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरंबून आमचो कायदो आमी पाळटासतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारतांव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणांत जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवन सोर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गीचीं देखून आतां सगळ्या देवदुता आनी भक्तां सांगातीं निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव पवित्र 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 सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान हून सुर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय हून सुर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
बावटाचो गुट परगटुया तुज्या कुरसा आणि पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुका दिनवासतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखा मळ पळयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागिवन जुजे बागिवन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगातात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सोगली म्हणुया आमच्या बापा सोगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां यो तुझे खुशी स्वर्गांत जाता तुझे संसारांत जावं आमचो दिसपटो किराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमचे पापकां बुगोस आणि आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटुले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवनशे म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा, तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक म्हाका केदींच दिव नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरोवं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं, आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं, असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणे. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दोरेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटाव. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचूया, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचे गीत F15 पेज 92 म्हजो पाटलाव करूं F15.